Like, subscribe, and get notified. Residents of Razambo, Molcone from Sangame have been struggling with dirty water supply for months due to water pipelines burst in the village. Despite multiple complaints from the villagers and the local panchayat, the water supply department authorities have turned a blind eye. Although Chief Minister Pramod Sawant promised 4 hours clean water supply by 2026, the people of Goa are battling with dirty and irregular water supply. In this series of Water Crisis of Goa, Herald Media brings the ground reality of water in Razambo, Molcone village of Sangame Taluka. हांव आसा राजांबो मलकणी ह्या भागांक आनी हे भागांक उदकाची समस्या सारकी कितले म्हयने जाले चालूच आसा कारण हांगचे जे वॉल आसा या जावं पायपलायनी आसात ह्यो 3-4 कडेन फुटलेल्या कारणान जे लोकांच्या घरांनी उदक शुद्ध येवपाक आसलें ते खंय तरी चिखलाचे येता तशेंच जी उदकाचो प्रेशर आसा तोय बी खंय तरी चड येवपाक लागला तोय बी खंय तरी वयर सकयल जायत रावता त्या खातीर लोकांक हेजे त्रास सहन करपाक पडटा. आतां सरकार म्हणटा की उदकाचें उदक जें आसा हें सेव करपाक जाय कारण आतां गिमाचे दीस येवपाचे आसा त्या खातीर उदकाची शॉर्टेज जावंक शकता. पूण आतां तुमी पळयात हो जो वॉल आसा हो सारको कंटिन्युअसली जो आसा व्हांवत आसा आनी हेका पळोवपी कोण ना. जे हांगचे पंच आसा फ्लेजर डेकोस्टा तेंचें म्हणणें आसा की तेणी कितलेदा हेजी कागाळ जी आसा हे वॉटर सप्लाय सांगे जे आसा थंय केली तरी सुद्दां हांगा एक सुद्दां मनीस येवन पळोवपाक तयार ना आनी खंय तरी हांगचेच स्थानीक बी हांगा कामां आसा ते बी खंय तरी पळयना. सो तेंचें म्हणणें आसा की जाता तितले बेगीन हे जे पायपलायनी फुटलेले आसा वॉल व्हांवता हे खंय तरी हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा आनी जे चिखलाचे उदक जे लोकांच्या घरांनी वयता ते खंय तरी थांबोवपाची गरज आसा. आतां ही पळयात ही जी पायपलायन फुटल्यार कितलेशेच म्हयने जाले ना हांगा कंप्लेन करून सुद्दां डिपार्टमेंटाचे जे वॉटर सप्लायचे जे मनीस आसा हांगा येवन ही रिपेर केले ना अजून पर्यंत. आनी हांगा जी ती आतां घरां पळयतात फाटल्याच्यान ते घराची कागाळ आसा की जो हें उदक सगळें जे चिखलाचें आसा ते तेंचे पायपाच्या थ्रू नळाक व्हांवता ते खातीर तांकां खंय तरी चिखलाचें उदक पिवपाक पडटा. आतां पळयात तुमी पळोवंक शकता हें सगळें रेब्याचें उदक हें जाल्लें फुटोन आसा आनी तेच खंय तरी पाजरून परत पायपलायनी वयता तांकां. पायप फुटल्या तें सगळें उदक व्हांवता आमकां उदकाक त्रास जाता गोरे येताय दुकरे येताय सुणी लयटाय थंय तें उदक आमी तें खोडलं खावपाचें सामको रेबो येता उदक. मागीर तुमी कोणाक सांगलेलें हेजे बद्दल? आमी सांगलें तें हेच करनाय उदका लागून पायप फुटल्या म्हणून कोण हें करनाय. आतां लास्टाक तेका विचारून पळया म्हणलें. कोणा पंचाक? हय पंचाक तो पूण एक्शन घेत जाल्यार. आनी हांगा ल्हान भुरग्यांक त्रास जाता उदका? ल्हान भुरग्यांक बीन त्रास जाता. एक भुरगीं उदका वचपाक शकता न जाल्यार कितें अशें करून मनीस काय पळोवपाक आसना न्हू सारको. जाय दीस जाले उदक पायप फुटलो आनी उदक आमकां प्रेशर आमकां प्रेशर वयना उदक आम चड ना उदक. कोणाक सांगलेलें तुमी? सांगलो म्हणल्यार जाय तेम जालो सांगलोलें. आतां कितें जाता उदक कित्याक लागून चडना हेच तुमकां? हिंग पायप फुटलो आहा म्हूण थिंग प्रेशर येना आसता आमकां अशी. आतां चिखला बी उदक कितें येता भितर? हय चिखला येता न्ही उदक तर येतलें न्ही कितें तें पायपान ना तें उदक पायपां वयता न्ही तें चिखला चोयल्यार कळटा न्ही तें आख्खें उदक हें जालो आहा तें. आनी नळा उदक चड फास्ट येता की कमी येता? ना साल लेस येता दिसा सारकें लेस येता. राती म्हण येता पूण राती येता तें आमकां चड ना पयलीं चडटालें आतां मातशें म्हण चड ना उदक. पळय आतां कितें आहा आतां गरमेचे दीस स्टार्ट जाल्ले आहा आनी आमगे लोकांक कितें आहा हिंगा उदकाचे प्रॉब्लेम जाल्ले आहा. आतां तूं हिंगा चोवपाक शकता हिंगा वाल वॉटर लिकेज जाता चोय तुका वाल मरे आतां आमचो दाखयता दुकान त्याचें. आतां हें आतां उदक हिंगा वयता पळय हिंगा आतां हेंच उदक मागीर ऊंच मागीर लोकांनी पिवपाचें आनी ऊंच एक पायपलायन फुटलो आहा ते पायपलायनी हांवें कितले सांगले नेम काडले कोत्ताच म्हणटा येताच म्हणटा पूण कितें केन्ना पावनाय ते दुसरी तुका कितें सांगलें आसा थिंगा तेंगेलें उदक तांकां चडना आनी राती तांकां प्रॉब्लेम जाता. इतली हे आमगे प्रॉब्लेम केन्ना जायना आसलें हें आतां जाता. आनी हांव आतां स्ट्रेट फॉरवर्ड उरतलो कितें आमी हांव ते कितले पाटी हांगे बरेपणा लागून वयता आनी हे मागीर फायत काडटाय. एक आमी गांवचो म्हणटो आहा तो प्लंबर ऑफिशियल प्लंबर तो मिस्टर प्रेमानंद गांवकर म्हणटा तो कोणाले फोनूय करना
पंचायतीला फोन करना, सरपंचाला फोन करना, जे पासून फोन करना तो मुगेले स्ट्रेट फॉर्ड म्हणणे समज काम करपाची समज इच्छा समज ना जाल्यार काम सोडपाचें. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरे सत्तरकर. बाय बांगडे घे गो, सा ताजे आहाय, बरी उड्डामेती कोर. रोजालीन उड्डमेती सोड, इतले दीस जाले तुका खोकली कित्याक येता तें पयलीं सोद. 2 सुमना तर जाल्या, थांबतली ती आज नाल्या फाल्यां. यमक बरें जुळा, पूण तुजी खोकली बेश्टी काय टीबीची हें तुका कळ्ळां? योग्य वेळार निदान जाल्यार तुमी स्वताक आणि तुमच्या वांगड्याक टीबीच्या संसर्गापासून वाचोवंक शकतात. आतांच लागींच्या आरोग्य केंद्रार वचून तपासणी करून घेयात. जागरूक जावया, गोंय टीबी मुक्त करया. नानू यो न्ही, खेळ म्हजे वांगडा. येतो बाय. नानो, धाकटी भुरग्यां टीबी जावपाची चड रिस्क आसता आनी ताका भुरग्यांगे टीबी म्हणटाय. कित्याक बेश्टो दुबावान जियेता? टीबी टेस्ट कोन्न घे न्हू. अरे पूण खंय? नानू, आयज गोंयच्या सगल्या हेल्थ सेंटरांनी टीबी टेस्ट आहाय आनी तेवूय बीन फ्री. खरें? होय, जागृत जावया, गोंय टीबी मुक्त करया.